नमस्कार. माइंड इट फॉर युअर सायकोलॉजिकल वेलनेस या कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार मागता. हांव आसां जोसेफ बेगडे कार्मेलीत आनी म्हजे सांगाता हांगासर आसात मानदी बाब लेगरी क्रॉसचा कार्मेलीत. मोगाचो आयच्या दिसा एक नवोच विशय काडून हांव तुमचे मुखार आयलो. हो विशय गंभीर विशय कित्याक थोड्याच दिसा आदीं सुशांत राजपूत एक सेलिब्रिटी जीवघात करून आपलो प्राण ताणें सोडलो. तशेंच हाचे पयलीं जायत्या जाणांनी जायत्या सेलिब्रिटींनी आपलो जीव वगडावन घेतला जीवघाता वगडावन. आमी म्हणचें न्ही की सामान्य लोक इतलो मरता ताचे विशयान कित्याक आमी उलयना, सेलिब्रिटी विशयान मात कित्याक उलयता. खंडीत जावन सेलिब्रिटी जीवघात करता आसतना सगळ्या संवसारात वा सगळ्या देशांत म्हणया ताचे विशयान एक संचलन जाता. टीव्हीचे माध्यमाचे तांचे विशयान खबरो करतात आनी अशें सगळ्या लोकांक ताचे एकल्याच्या मरणांत सगळ्यांक भागीदार करतात. पूण हाचे फाटलें कारण कितें म्हणून सोदूंक आज आमी हांगासर आसा. तर पयल्यान पयलें जीवघाता विशयांत आनी ताच्या फाटल्या कारणां विशयांत थोड्यो गजाली काडूंक हांव तुमच्या मुखार फादर लेगरी तांकां हांव स्वागत म्हणटा. पयलें सवाल फादर, आतां सेलिब्रिटी म्हणटा आसतना सेलिब्रिटीचो संवसार मस्त रंगाळ आसता, कलरफूल लायफ म्हणटा, तांचे फॅन फॉलोइंग आसता, तांकां परफॉर्मन्स करूंक मस्त मेळटा, पार्टीज आसतात आनी मस्त रियलिटी शोंत ते वेतात आनी अशें दीस आनी रात म्हणले परी एक लायट आसता म्हणल्यार सगळ्यांच्या दोळ्यां दिश्टी ते पडचेच आसतात. पूण हाच्या मदीं तांचो जीवघात कसो, कित्याक ते जीवघात करतात, कितें तांच्या जिवितांत कितें उणें पडलां तुमकां बोलतात. पळय खंडीत जावन आतां ह्या दिसांनी आमी जायते पळयलां आयकलां हे सेलिब्रिटीजांनी परत जीवघात करचे. ताका कारण कितें म्हळ्यार हो मनीस कोण आपल्या जिविता विशयान तो समजून घेना. ताका कितलेय ताच्या जिवितांत आसूंक पुरो, फॅन्स आसूंक पुरो, जायते जाण फॉलो करता जावंक पुरो, जायत्यांक तो हिरो जावंक पुरो, पूण जिविताचो एक जिवीत कितें म्हळ्यार समजून घेवचें भोव उपकाराचें. जर एक मनीस एचिवमेंट ओरिएंटेड म्हणटा, एचिवमेंट ओरिएंटेड म्हणटा जाल्यार तो सदांच ते एचिवमेंटाक मात्र प्रामुख्य दिता. जिवीत म्हणल्यार जियोंक तो सकाळ. तेन्ना कितें जाता, ते एचिवमेंट ताच्या जिवितांत मेळना तेन्ना ताच्या जिवितांत सोलवणी ते ओपून घेवंक ताका खर्च जाता. ही कांट एक्सेप्ट फेलियर. तेन्ना खंडीत जावन ह्या मनशाक एचिवमेंटच मेन जाल्यार ताचें जिवीत तो जियोंक शकना. तेन्ना फेलियर येता आसतना तो खंडीत जावन तो ताच्या जिवितांतल्यान फाटीं उरता, फाटीं सरता आनी असले कठीण निर्धार घेवंक तो फुडें सरता. ते देखून जीवघात फकत सेलिब्रिटीजां मात्र न्ही, पूण कोणायकी जो मनीस जिविताचो अर्थ समजून घेनासतना जिवीत जियेना त्या खंडीत ते कश्ट जाता. आमी म्हणटा इंग्लिशान लायफ इज टू लिव. जिवीत जिवोवच्या खातीर जिवीत कितेंय साधन करचें, कितें एक जिविताचो अंत न्ही, पूण लायफ इज टू लिव, जिवीत आमी जिवोवंक जाय. हे एक अर्थ, हो एक मुख्य विशय आमी आमच्या जिवितांत समजून घेवंक जाय. जर आमी समजलें तर खंडीत कश्ट येता नाय, सोलून येता नाय, आमी जिवीत फुडें व्हरून जिवोवंक आमी शकतले. ओके, आतां तुमी म्हळें आमी जिणेचो अर्थ कितें सोललें, समजून सोललें म्हळ्यार जिवीत म्हळ्यार खाली एचिवमेंट्स, खाली एवॉर्ड्स, खाली पब्लीक परफॉर्मन्स म्हणून चिंतल्यार तें जायना म्हणटा. आज मस्त लोक स्पेशली टिनेजर्स आनी तरणे जाणांक वर्च्युअल वर्ल्डांत आसा. वर्च्युअल वर्ल्ड म्हळ्यार हे फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी टिकटॉक असले समथींग मस्त आसात. आनी ही भुरगीं टिनेजर्स तरणाटी आनी आजकाल कोणाक काम ना सगळीं टिकटॉकांत आसा. तांकां कितें जालां म्हळ्यार टिकटॉकचो संवसार जाला आनी इंस्टाग्रामाक वा हे फेसबुकाचो संवसार. आनी हे तरण्याच्यांक इतलें सांगतो आसा की म्हाका थोडे फावटी बघचें आसा असल्या संगतीवर न्ही टिनेजर्स आनी तरण्याच्यांक असल्या माध्यमांनी चड व्यस्त आसले वरवीं डिप्रेशनाक येतात की आतां सोशल मिडियांत आसचे सामागी या सामानयी ते एक दुसरें सवाल. सोशल मिडियांत आसल्यार कांय प्रॉब्लेम ना.
आता सोशल मिडिया जावं इंस्टाग्राम फेसबुक टिकटॉक हे एक उपयोग सुरू जायती जाणां आपले तालेंता ती दाखोवन दिता कांयच प्रॉब्लेम ना पूण जर एकलो व्यक्ती जावं पुरो पदार्पण म्हळें तरणाटो या तरणाटे फकत त्या फेसबुकार या सोशल मिडियानच आपलें जिवीत सारता तर जे कितें ताका दाखोवंक जाय जे कितें ताका करूंक जाय आनी तें करन ताचे तावन आपणाक फीडबॅक जावं पुरो लायक्स कमेंट्स आनी शेअरिंग ताचे तावन मात ते एक्सेप्ट करता तर और राखता तर खंडी जावन ताका कितें की म्हण इल्ले प्रॉब्लेम आसा कित्याक म्हळ्यार आखो दीस सगळो दीस सोशल मिडियानच खर्च करन या पाशार करन वेळ पाशार करन आपल्या घरच्या लागीं ताका उलोवंक वेळ ना अवकाश ना या उलोवंक एक प्रयत्न करना या शेजाऱ्या लागीं एक मिक्स जायना तर खंडीत जावन त्या व्यक्तीक कितें मनी प्रॉब्लेम जर तुवें कितें घाल्लें जावं तुजो एक व्हिडिओ जावं तुजें कितें एक टॅलेंट तें घालून जाल्या उपरांत तुका ताचे फीडबॅक उणें आयले जावं शेअर्स उणें जाले कमेंट्स उणें जाले व्ह्यूज उणें जाले कोणें कांय सांगूं ना तर तेन्ना तुका बघता की तुका ह्या सोशल मिडियान लोक एक्सेप्ट करना आनी ते एक तुका बेजाराय बघता निराशपण बघता आनी ताचे वरवीं खंडीत जावन तुका डिप्रेशनाक वचूंक शकता जर तूं ते सोशल मिडिया तुजे जिविताचो एक हंत मात्र चिंतल्यार कांय प्रॉब्लेम जायना कित्याक तुका थंयसर म्हटल्यार हांगासर तुजें कुटुंब आसा तुका एक्सेप्ट करूंक ते फ्रेंड्स तुका आसा ते एक्सेप्ट करूंक कांयच प्रॉब्लेम जायना जर तुवें ते सोशल मिडिया तुजें सर्वस्व या ताकाच प्रॉमिनंट प्रायोरिटी दिल्यार खंडीत जावन जेन्ना थंयसर कितें म्हण उणेंपण जाता तेन्ना तुज्या जिवितांतच तुका उणेंपण जाल्ले बरें बघता आनी ते एक प्रॉब्लेम जावचो ल्हान भुरगीं ल्हान समथींग म्हाका टेन्शन जाता म्हणटात ल्हान भुरगीं जावं पुरो टिनेजर्स जावं पुरो तरनेजर जावं पुरो कोणीय जावं ती सद्दां कांय करूंक सामकें टेन्शन जाता आतां टेन्शन जाता म्हणून ही भुरगीं कशीं शिकलीं आनी कितें उणेंपण जाता कितें भुरग्यांक तें आनी युवजांक तें टेन्शन म्हणल्यार सोदतात कितें तफावत आनी कितें फरक आतां आमी चिंतूंक जाय ह्या ल्हान भुरग्यांक टेन्शन म्हणलो वर्ड ह्या शब्द कशें ती शिकली खंडीत जावन वडिलां जावं तर गांवी म्हणटा हे पळोवन म्हाका टेन्शन जाता बापूय म्हणटा कामाच्या जाग्यार रेशिपर आसा म्हाका टेन्शन जाता तशें म्हणटा आसतना भुरग्यांक एक तो शब्द इल्लो एट्रॅक्टीव बघता आनी कितेंय तांच्या जिवितांत कश्ट जाता चिंत्या तांकां शिकूंक गेले कश्ट जाता लेक्का आयले कश्ट जाता लेक्का म्हणटा म्हाका टेन्शन जाता म्हणटात भुरगीं कित्याक तो शब्द ताणें शिकलो आनी जेन्ना तांच्या जिवितांत कितेंय कश्ट येता म्हणटा आसतना ते कश्ट टेन्शन म्हणून चिंतता पूण निजायकी तांच्या जिवितांत टेन्शन आसा की ते आनी एक सवाल पूण जावं पुरो 6वी 7वी क्लास जाल्या उपरांत भुरगीं ते टेन्शन ताच्या मती घालतात जावं पुरो थोड्यो संगती आमी पळयता आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक विद्रोवल म्हळ्यार घरा कोणा लागीं उलयनात इस्कान कोणा लागीं उलयनात टिचरीन सांगलें आयकनात त्यो संगती ते एक विद्रोवल सिमटम म्हणटा ती सोसायटी जावन या तांच्या त्या ग्रुपांत भायर येवन पळयतात कित्याक म्हळ्यार तांकां ते कश्ट सोसून व्हरूंक तांकां त्या वेळार हे पुरो सिमटम्स जर तुमच्या भुरग्यांक तुमी पळयले तर तांच्या लागीं उलोवंक जाय तांणी शेअर करचे बरें तुमी पळोवंक जाय जर हर एक फावटी तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिक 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 म्हणून तांचे कश्ट तुमी आयकूंक तयार नासल्यार वेळ दिनासल्यार खंडीत जावन ती भुरगीं कोणा लागीं येतली तांच्यातल्याक चिंतात तांच्यातल्याक डिसिजन काडून येतात आनी तांच्यातल्याक एक निर्धार आपल्या जिवितांत घेतात आनी कसलो निर्धार ते आमी नेना जावं पुरो सोशल मिडियाक ते घेतात जावं पुरो खंयचे फ्रेंडशीप ते करूंक प्रयत्न करतात आनी हेका एक कांय घातल्यार जावं पुरो जीव घात असो एक निर्धार ते घेवंक शकतात त्या देखून भुरग्यांनी जेन्ना टेन्शन जाता म्हळ्यार म्हणटा आसतना कांय म्हणी तांच्या जिवितांत प्रॉब्लेम आसा कितें म्हणी तांच्या जिवितांत कश्ट आसा म्हणलें समजोवचें तें गरजेचें ते आतां मुस्सन म्हणटात तो जीवघात करता म्हणटा तो करना बेश्टें म्हणटा ते सोमागी जो कोण जीवघात करता म्हणटा तो जीवघात करिना म्हणलें ते एक चिंताप ते सूख ते रॉंग कित्याक म्हळ्यार एकलो मनीस जो जीवघात करून भायर सरता तो सडन आपले निर्धार घेना तो सडन आपले निर्धार आतां म्हाका कश्ट आयले हांव असो जीवघात करता म्हणल्यार चिंताप ताच्या मतींत येवचें भायर उणें
बदलाक तो जीवघात करूंक ताच्या मध्यात जिवितांत जायते चिंता आपू येता आनी जायते प्रयत्न तो करता. जायते जावं पुरो गुगलांत वचून सर्च करता कशे जीवघात करियेत, खंयच्या रितीन करियेत आनी असले तयार तो करता. त्या देखून सडन एकलो वचून जीवघात करचे ते भारी सोने. त्या देखून डिप्रेशन कशें येता की म्हळ्यार जेन्ना तुवें तुजें एक्सपेक्टेशन तुज्या जिवितांत ते जायना तर जावं पुरो तुवें उदाहरण दिवचें जाल्यार सिंपल उदाहरण दिवचें जाल्यार एकलो मनीस एकलो तरणाटो एकला चेडवा तरणाट्या वयर मोगार पडटा आनी जेन्ना ताचें एक्सपेक्टेशन कितें की म्हळ्यार त्या चेडवान म्हज्या लागीं म्हजोय मोग करीचें हांव कशें तसो मोग करता तशें ताणेंय म्हजो मोग करीचें म्हणलें ताचें एक्सपेक्टेशन. जेन्ना तें एक्सपेक्टेशन ते फुलफील जायना कित्याक जेन्ना त्या चेडवान ताचो मोग इन्कार केलो ताणें नाका म्हणलें तेन्ना कितें जाता म्हजें एक्सपेक्टेशन अशें आसलें एक्सपेक्टेशन पडलें म्हळ्यार सगळो संवसार पडलो म्हूण चिंता. आनी हे एक्सपेक्टेशन जेन्ना मनशाच्या जिवितांत जारी जायना फुलफील जायना तेन्ना खंडीत तो चिंता हांव कांयच फायद्याचो न्हय, हांव एक नालायक मनीस, म्हाका लोक एक्सेप्ट करना आनी अशें चिंतून तो बसल्यार खंडीत तो डिप्रेशनाक येता. आनी ह्याच एका कारणाक जर तो मनीस एक्सपेक्टेशन फुलफील जावंक ना म्हणणे म्हाका ते चेडूनांतल्यान आनी एका चेडवा लागीं हांवें ट्राय करीत म्हजो मोग उसारीत म्हळ्यार एक पॉझिटिव्ह चिंतनान तो भायर सरलो तर तो डिप्रेशनाक वचना. बेजाराय जावं पुरो ताका त्या वेळार तो डिप्रेशनाक वचना कित्याक तो चिंता म्हजें एक्सपेक्टेशन आसलें तें पूण तें जारी जावना, हांव आनी दुसऱ्या रितीन प्रयत्न करतलो. तेन्ना तो डिप्रेशनाक वचनासतना मुखल्या जिवितांत पॉझिटिव्ह रितीन तो वचूंक शकता. आतां सेलिब्रिटी विशयान उलयता सेलिब्रिटी कित्याक केदाळी असले संगतीक वेतात जीव घातात पूण ताजे सांगत आसत धार्मिकां मदीं जीव घाताची टेंडन्सी चड आसा. आमी म्हणूंक शकता की तांकां शिकप आसा तींच लोकांक शिकयतात शिकोवची मनशां जाणवी आसची मनशां जाणवी आसच्या मनशांत एक जिवीत फूड करूंक शिकनातल्यार कशें कित्याक जाणवाय वा शिकप आसलेल्या मनशांनीच असलेल्या संगतीक चड लोक करचे हे विशयान कितें आतां जीवघात करच्या मनशाक जात खात भेदभाव या शिकप ना शिकपी अशिकपी हे कांयच ना. आमी वास्तविकता पळयल्यार तर सादू लोक तांणी जीवघात करचो बारगून जावं पुरो आमी पळयता आमच्या देशांत रयत कित्याक तांचे ते आर्थीक समस्या परिहार करूंक जायना कांयच दुसरें कारण दुसरी वाट ना म्हणलें चिंतून ते करतात. ते सारकें न्ही पूण हांवें सांगचें तर सादू लोक तांकां दुसरी खंयचीच वाट ना कांयच ना. आमी म्हणटा ते डेड एंड म्हणटा ते डेड एंड ताच्या उपरांत कांयच ना तांकां म्हणलें एक मनोभाव येता आसतना तो जीवघात करता. पूण एका शिकपी मनशाक जावं पुरो धार्मीक आमी पळयता जायते आमी पळयता जायते धार्मिकांनी जीवघात केले आमी पळयला आयकला आनी पुरा ह्या धार्मिकांक जायती शिकवण आसा आनी हेर लोकांक सेलिब्रिटीज जायती शिकवण आसा जायते आवटलेट आसात तरी पूण ते कित्याक करतात म्हळ्यार एकच एक कारण न्ही. कारण म्हळ्यार येदुरूच हांवें सांगल्या भशेन जायते एक्सपेक्टेशन तांच्या जिवितांत आसा ते एक स्टेटस आसा तांच्या जिवितांत ती स्टेटस ती फुलफील जायना तर या जावं पुरो तांचें एक स्टँडर्ड ऑफ लायफ आसा न्ही ते स्टँडर्ड ऑफ लायफाक कितें पण अडखळ आयली तर ते तांकां सुसून वचूंक जायना कित्याक तांकां ते जिवीतच ते स्टेटस ते जिवीतच तांचें ते स्टँडर्ड ऑफ लायफ हे देखून जिवीत त्या स्टेटसा खातीर आमी जिवूंक नजो जिवीत आमी त्या स्टँडर्डा खातीर आमी जिवूंक नजो जिवीत आमी जिवूंक जाय आमी ते जिवीत म्हणलें ते जिवीत ते संपूर्ण करूं. हे देखून धर्मीक या शिकपी अशिकपी हाका कांय फरक ना जीवघात करता आसतना शिकपी लोकांक या धार्मिकांक जायत्यो वाटो आसात जायते आवटलेट आसात तांच्यो समस्या परिहार करूंक. पूण जर ताणें ते कांयच परिहार करूंक जायना म्हणल्यार ताच्या चिंता ताच्या मदीन येवन तेच डेड एंड म्हूण चिंतल्यार कांयच करूंक जायना. तातूंत धार्मिकी या शिकपी या खंयचोय मनीस ताका त्या समस्येंतल्यान भायर येवंक जायना म्हूण चिंता ताच्या मदीं आयल्यार कांयच करूंक जायना. आतां एक मनीस डिप्रेशनांत आसा म्हूण कळचें कितें लक्षणां आसात
सुरविल्ली लक्षणां आनी ताचे उपरांत गंभीर जावची लक्षणां कितें म्हणटा डिप्रेशन दोन तरांचे आसा एक मायल्ड डिप्रेशन आनी एक एक्यूट डिप्रेशन मायल्ड डिप्रेशन म्हळ्यार कितें ताच्या जिवितांत हांवें सांगले भशेन एक्सपेक्टेशन फुलफील जावंक ना ती एक बेजाराय म्हणे बेजाराय येता ताच्या जिवितांत इल्ले विथड्रॉवल सिम्पटम्स हांवें सांगले जावं उलोवचें उणें करता तशें पुरा ते मायल्ड डिप्रेशन म्हणयेत एक्यूट डिप्रेशन म्हळ्यार तो संपूर्ण रितीन ताच्या जिवीत ते विथड्रॉवल करता जावं पुरो लोकां लागीं बसोवचें कोणा लागीं उलोवचें आनी ताका जेवण खावंक मन येना रूस येना कोणा लागीं उलोवंक मन येना आनी आपल्याच्याच संवसारांत जिवंक तूं प्रयत्न करता ताका कांयच ना कांयच एक्यूट डिप्रेशन आनी एक्यूट डिप्रेशन जायत्यो समस्या ताच्या जिवितांत येवंक पुरो जावं पुरो फिजिकल प्रॉब्लेम्स ताका कितें पिडा ताच्या जिवितांत येवंक पुरो जावं पुरो टेन्शन तेकलेपणापड या वोंकोंक जावचें वॉमिटींग असले भायल्यो सिम्पटम्स ताच्या जिवितांत येवंक पुरो ते देखून एक्यूट डिप्रेशनांत खंडीत मनीस तो खंयचेय निर्धार घेवंक तो प्रयत्न करता आनी निर्धार घेवंक शकता आनी ते निर्धार तो जारी करूंक शकता वेरएज मायल्ड डिप्रेशन आसल्यार खंडीत जावन ते थोड्याच तेंपान ते आसता आनी ताचे हांव तो भायर येवंक शकता जर ताका खूब मोख मेळ्ळी तर खंडीत हांव ताका त्या सिम्पटमांत हांव त्या डिप्रेशनांत भायर येवें पूण एक्यूट डिप्रेशनाक गेल्लो मनीस जावं पुरो ताणें वखदां घेवची जावं पुरो घेवंक पडटलें जावं पुरो सायकॅट्रीक वचून थंयसर वखदां घेवची जावं गेजय पडटली आनी त्या मनशाक सदांच कोणें सांगात दिवन भोव गरजेची कित्याक म्हळ्यार तें डिप्रेशन ताच्या जिवितांत केदाळा ते कितें म्हणटात पीक म्हळ्यार शिखर पावलें म्हणटा आसतना ताच्या मतींत कांयच चिंता येना एकच चिंता आसता म्हजें जिवीत आनी मुखार वचून मरूंक जायना आनी हे म्हजें डेड एंड म्हणजे चिंता ताच्या जिवितांत त्या घडी येत आसतना ताच्या सांगाता कोणूच ना तर खंडीच तो जिवाक घेवंक ताका भोव सोंपें जाता आनी तो जीव घेवचो निर्धार करून घेता देखून एक्यूट डिप्रेशन आजच्या मनशाक तुमी सांगात दिया ताका सांगात दिया ताका कुमक करा ताचे लागीं चड आनी चड वेळ तुमी करसूंक तुमी प्रयत्न करा पळय मगेचो जिवीत म्हळ्यार खंयचेय आमचे स्टेटस न्ही जिवीत म्हळ्यार खंयचेय आमी करचे अचिवमेंट्स न्ही बघा जिवीत तें भोव मोलादीक आनी तातूंत मस्त संगती आसा आमची कुडीची आमच्या मनाची आमच्या आत्म्याची संगत्यो सगळ्यो सांगाता मेळोन समग्र जिवीत तें एक विशय आमच्या जिवीत जावचें न्ही इतलें सांगून आयच्या दिसाचे हे संदर्शन हांगासर आखेर करता हे संदर्शन हांगासर आखेर करता आयच्या दिसा माहिती दिल्ल्या मनादी बाब लेगरीक आसता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा असलेच बरे विशय घेवन तुमच्या मुखार येता आसतना खंडीत जावन तुमकां आनीक सायकोलॉजिकल मेंटल हेल्थ मनाच्या मतीच्या पिडे विशयांत वा भलायके विशयांत तुमकां आनीक सडीत माहिती जाय जाल्यार खंडीत जावन आमच्या कमेंट्सान तुमी घाला आनी प्रत्येक जावन चड आनी चड हे विडियोज तुमी शेअर करा कित्याक हाचे वरवीं जायत्यांक बरेंपण जावंक पुरो तशेंच हे विडियो तुमकां लायक जालो जाल्यार तुमी सबस्क्रायब करा हें चॅनल मायंड इट तुमकां समजता देव बरें